Jesu munsha sodvo nara o swaro che adi thuka vortya bapan sol mudilo moi mena Nasar ko kelo, voi bobtorai, vodvik moima, atani sasna, sasna. Ai sami magne kuruya. Carmelina Fernandez, 18 passot. Tespori, Liban Mascarenas, 18 passot. Tespori, Soclia Virgo Gentlia, Melelia, Baubini passot. Betuit Magne Kuttat, Eucharistic Ministers, Amche Virgo Gece. Babace Putace, Ani Povitra, Otmia Ce Navi. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भणीनो हे पवित्र तीन फावत ते परी माठ घेवचे खातीर आमची पातका ओळखून घेऊया काल चंदान दुख दोडतेल्यांक भोक्षणे दिवच्याक तुका बापान नाडला Somyanka kutkor, somyanka kutkor, tu patkyanga pungkailai, Krista ka kutkor, Krista ka kutkor. आमचे खातीर विनंती करचाक तू देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्यांका कुतकोर सोम्यांका कुतकोर सोडपदवेदार देव आमची काकूत करू आणि आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविता पावो मोहिमा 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 देवाकुन सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया सोर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करतां आम्ही तुका दीन वास्तां तुझ्या थोर वैभव बापा सोत आम्ही तुका वाखाणतां सोम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेरिये तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थना
सर्पद्वेदार देवा आमकां तू दिसोनाय पूण तुजो उजवाड धाडून ह्या संवसाराचो काळोख तुवें काडून उडयलोय. आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट काल आनी तुज्या एकल्याच पुताचो जल्म फावो त्या मानान वाकणूंक आमकां आदार दी. ह्या आमी मागतांव आमच्या सोमिया तुज्या पुता येसू क्रिस्ता उदेशी तो जिजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. भाग्यभोन सुवावान बरयलेले पयले चिटी वेले वाचो. म्हज्या सुपुरल्या भुरग्यांनो, जर तर आमी ताच्यो आज्ञा पाळटांव हे खुने वरवीं आमी ताका खरेंच ओळखता म्हूण गोमोन येता. वय म्हाका ताची ओळख आसा अशें कोण म्हणत, पूण ताच्यो आज्ञा पाळिना जायत जाल्यार तो मनीस फुटकिरो. असल्या मनशा सवें सोदना, पूण जो कोण ताच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सवें खरेंच देवाचो मोग संपूर्ण जाला. हाचेच वरवीं आमी ताचे सवें आसा म्हूण आमकां खात्री आसा. जो कोण देवा सवें आपूण आसा म्हूण सांगता ताणें जेजू चोल्लो तशेंच चोलचें. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, हांव तुमकां नवी आज्ञा बरोवन धाडिना, बगर एक आदली आज्ञा सुरवातेक थावन तुमी घेतल्या तीच. ही आदली आज्ञा म्हळ्यार तुमी पयलीं थावन घेतलो तोच संदेश. तरी आसतना हांव तुमकां बरोवन धाडटां ती खरें नवी आज्ञा, कारण काळोख गेलो आनी खरो उजवार पडसळूंक लागलो. जो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणटा पूण आपल्या भावाक जळटा तो आजून काळोखांत आसा. पूण जो कोण आपल्या भावाचो मोग करता तो उजवाडांची येता. आपूण आडलून पडत म्हणून ताका कसलीच भिरांत ना. आपल्या भावाचो द्वेष करता तो काळोखांत आसा. तो मनीस आपूण खंय वेता तें तोच नकळो, कित्याक काळोखान ताचे दोळे कुर्डेसाद केल्यात. देवाचें उतर येन. आमचो सभाव सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासू प्रिथूम संतोसू. आनी एक पावट सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासू प्रिथूम संतोसू. नवें गीत रचून गायात परमेस्वराक वाकणात. शेकांशेक प्रिथुमी वयत सोद देवाक सोद गितां गायात. परमेश्वराच्या मानांक गितां गायन आंगोडात. वयर काळात नांव देवाचें कोरगुटात तारोवन ताचें सभा सर्वेस्वरा मुखार स्वर्ग उल्लासू प्रिथूम संतोसू. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजोयात. सगळ्या मनशांक कळयात ताची कौतीक विस्मितां. परमेश्वर कितलो व्हडटो मान भोवमान ताका फावो आनी खंयच्या देवाचें ताचें इतलें भें दवरचें. सभा सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासू प्रिथूम संतोसू. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय पोरसांग उजवाडायतो उजवाड तुजे पोरजे इस्रायेलाचो प्रताप सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोयसेसाच्या शास्त्रा पोरमोणे मारियेची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना जेसूक देवाक भेटोवचे खातीर ताका जेरुसलेम व्हेलो, कित्याक जण एकलो बाळगडो भुरगो देवाक भेटोवन दिवचो अशें समुर्तीन बरयलेले आसा तें पाळूंक जाय आसलें. आनी त्या भायर समुर्तीन सांगलां त्या पोरमोणे कवद्यांची चोटी ना जाल्यार पारव्यांचे दोन पिळे हांचो येवन समोर पूंक जाय आसलो. तेन्ना सिमे सिमेनांव नांवाचो एक प्रमाणीक
आनी भक्तिवंत मनीस जेरुसलेमांत आसलो तो इस्रायलाचे बुजवणेची वाट पळयतालो आनी पवित्रत्मो ताचेर आसलो. सर्वेस्पोरान माकलोल्या पळयल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कुडीत केल्लें. तो आत्म्याच्या प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्राचे रिती प्रमाणे बालकाक करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो तेन्ना ताणी ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तूस करून म्हणलें, तुवें म्हाका सांगलां तशें तुज्या चाकराक आतां दुनिया शांतीन वचूं दी म्हूण मागता. कित्याक सगळ्या राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवण म्हजेच नदरेन हांवें देखली. पोरसांग उजवाडाय तो उजवाड तुजे पोरचे इज्रायलाचो प्रताप. आनी ताचे विशीं म्हणत तें आयकून ताची आवय बापाय अजाप दिसतालें. तेन्ना सिमेनावान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारियेक ताचे आवय ताणें म्हळें, आयक इज्रायलान जायतीं जाणां भूंय पळोवंक जायतीं जाणां नव्यान उठूंक तशेंच कोणटाचेर आड वचूंक एक कुरू कशी देवान ह्या बाळकाक नेमला. ह्या विशीं जायत्यांची गुपी चिंतना उक्तीं जातली आनी एक तोरसात तुजो आत्मो आसपास विकतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जेजूच्या उजवाडान चलतां जाल्यार जेजूची ओळख आसा म्हणटां जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? भाग्यवंत सुवाव आमकां सांगता आमी ताच्यो आज्ञा पाळूंक जाय. जेजू चल्लो तेच वाटेन तेच भाशेन आमी चलोंक जाय. आपल्या भावाचो मोग करूंक जाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयतां सिमेनावा भाशेन आमी प्रमाणीक आनी भक्तिवंत जावंक जाय. पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान आमी चलोंक जाय म्हणजे पवित्रात्मो सांगता तें रोखडेंच करूंक जाय. हें सगळें करूंक देवाची आज्ञा पाळूंक प्रमाणीकपणान आनी भक्तिवंतपणान चलूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. परमेश्वराक वरदाना समेस्तानी भेटुची सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणान गुंड भेटयता. प्रथमेन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांग देवाक सोय सासना सासनांग देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवलेन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो आत्मीक पिवन. सासना सासनांग देवाक सोय सासना सासनांग देवाक सोय.
बलिदान मानून घे ताचे वरवीं उतरां वरती देणी आमी तुजे कुडचीं घेतांव आनी तुका परतून दितांव तर तुवें आमकां दिलाय तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं दी या आमी मागतांव जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमचीं कालसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित बापा सर्वत विदारा आनी सासनाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओकाय तो निशीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनंतचो मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाचे किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश वांकलो मनशा रुपान दिसत्या देवा कळकून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमची कालसां देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्दल बारासांगाती तुजे मोहिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायतांव पवीत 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 नलबारांचो सर्वेस परतूं सर्गानी संवसार बोरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 बापा खरोस तूं पवीत तूं सगळ्या पवीतपणाची सोर तुज्या पवीत आत्म्यांक धाडून निंदणी पवीत कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या समियांचे सुक्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले स्कुशेन कोश मरोन ससुंगवेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोक्सणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक कोरात बाबाचो कूट पळ कटुया जेसू मेलो जेसू जिवन सारा जेसू नव्यान येतोलो बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेसूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवीत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तार आयलेले तुजे पवीत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यमून बापा ऑसवर्ड आमच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्का बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टांगोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पद सोलीत मुखामोल पळयोंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता भाग्यवन दंडुता भाग्यवन थॉमस बेकेट आनी सत्काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्याच जेसु वर्वी, त्याच जेसु सांगता, त्याच जेसु थाई, पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंडन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमच्या सोरबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बोक्षितां तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवां शेणत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतली वाटाय कित्याक रास वटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक सोमया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचे दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेताय आनी रासवत चलयताय सासनाच्या सासनांक सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोक्ताचे मिसोळ नेवोरवी आमकां तिसेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोमया जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक घेता ती आमचे सुट्टी आनी खास हाडी नासांव पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणांक आपयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळसान ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळसान आसाय म्हूण हांव तुका लिंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोमया जेसू ये तूं ये म्हज्या काळसांत रावंक ये शेता काळीस म्हजे सुवाती किण्यांक तुज्या राखून रावता दीस पोटे मेळूंक मोगाक म्हज्या तानेला तुज्या रोगताक जेसू काळीस म्हजे खुर्सार तुकच्या म्हाका सोड इतलेंच आबे मागचें
सोड पदवेदारा आनी काकूत कारा देवा तू समोग सोगले रोचनेकान सोगल्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तू दोयेन आयक ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता डॉक्टर नर्स आनी सेवेकारां हे पिडेन पडना सावंक आनी हांकां अत्मी कोटाय फावो सावंक आमी मागता मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या अत्म्याक विसव मेळूं ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद करून हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया कणवळे बापा तुज्या मोगाचो विचित संस्कार आमी घेतला ताच्या बळान आमकां तुज्या मोगान थीर कर आनी आमचे जिवीत ह्या संवसारान सदां जेजूच्या जिविता सारकें जावं दी या आमी मागता तुज्या प्रितिवोन पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं सर्पोत पेदार देव बाप पोत आनी पोवितोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा बाळोक जेसू मोगाळांचो उस्वाळ सोर्गा संसाराचो संतोसामासो मेस्तांचो पोसोळ मोनार नोके त्रांचो बाळोक जेसू आमरुतामचो ओनोत सेराफिनचो मोगाळ भाव भयणीनो हांव तुमकां थॉमस बेकेटाची खुशाल बरी पडोवंक आवडटा देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो आमेन.